घेऊन कुर्साचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या बरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Luke chapter 20 verse 15. मगदलेनेच्या मोरये जेजू म्हणटा, बाये तू कित्याक रडटाय? बाये तू कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय? आज अपूर्वायचे सकाळी चोडा उतार देवाचे आमच्या दुखेस काळजाक निराश मोतीक अस्कत्यांक उतार म्हणटागी कित्याक तो रडटाय? एगडी आमची तोंड दांपया. हे सकाळीच्या त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताची काकूत निरंतर तो आमचे दाखोवन आसा. हर एक सकाळी तसो मोग वेगळो आणि वेगळो जावन आसा. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता सकाळीच्या वेळार. तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वाखणटा. हो अपूर्वेस वेळ तुवें आमकां दिलाय. तुज्या उतरांत सकत आसा. तुज्या उतरांत म्हज्या काळजांत धैर्य मेळटा आनी म्हाका बुजवण मेळटा. मगदलेनेच्या मोरयेक तुवें म्हळाय गी कित्याक तूं रडटाय? आज हर एका दिसा वेगवेग थरान थरावळ कश्टान म्हजें काळीज पिंजून आसता. हांव थकावण अनुभव करून घेता. सोम्या ह्या सकाळच्या हांव तुका अर्घ दिता कित्याक तूं म्हज्या सांगाता आसाय. तुज्या अगणीत मोगान म्हाका तूं वेंग मारन आसाय. ह्या सकाळच्या एक बुजवणेच्या उतरा खातीर हांव तुका अर्घ दिता, वाखणटा आनी दिनवे आसता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सकाळच्या वेळार अपूर्वायचे उतार जॉन चॅप्टर 20 वर्स 11 वाचया आमी. हेणे मरी फोंडा भायर रावून रडतली. रडत तिने बागून फोंडा भितर तीळ पळयतना धवे न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरले सुवातेर एकलो माथ्या लागी आनी एकलो पांया कडेन बसून आसलेले तिने देखले. ते तिका म्हणाले, बाये तूं कित्याक रडताय? बाये तूं कित्याक रडटाय?
दोगांय जाण दूत मोरी मगदलाच्या मोरये म्हणटा की बाये तूं कित्याक रडटाय मुखार पळय. तिणे जाप दिली. तिणें जाप दिली. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक ताणी म्हज्या सोम्याक ताणी कांडवेला. म्हज्या सोम्याक आज म्हज्या सोम्यान म्हजे तर मेकळे जावचें म्हाका नाका. म्हजो सोमी म्हज्या लागीं रावोंक जाय. म्हज्या सोम्याक हांवें अनुभव करून घेतले आसा मुखार. ताका ताणी खंय दवरला म्हूण हांव नेना. सिर्फ म्हाका खंय दवरला म्हणटा कळीत ना. इतले म्हणून ती पाटी घुंवताना इतलें म्हणून ती पाटी घुंवता आसतना जेजू थंय उबो आसलो. जेजू थंयच उबो आसलो म्हणून तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. जेजू म्हण तिका कळ्ळें ना. बाये तूं कित्याक रडताय. बाये तूं कित्याक रडटाय. जेजू म्हणटा बाये तूं कित्याक रडटाय. जेजू तिच्या सांगात आसा. जेजू तिच्या कुशीन उबे रावला म्हणून तिका कळीत जावना. जेजू विचारता बाये तूं कित्याक रडटाय. पळय म्हज्या मोगाचेर आमकां देवाची परतो म्हणटा फर्स्ट सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:1 पळय वरी 13 आमकां म्हणटा की पळय हन्ना मौन वाची आमी. हन्ना मौनपणी प्रार्थना करतली. तिचे वोंट हालतले पूण तिचो ताळो आयकनातलो. देखून ताका ती पियेली अशी दिसली. आनी ताणें तिका म्हळें कितलो वेळ तूं पियेले स्थितीर रावतली. तुजो दाखसरो पयस कर. हन्नान जाप दिली ना सायबा हांव एक निर्भागी स्त्री. हांव दाखसरो जावं हेर सोरो पियोंक ना. हांवें म्हजे काळी सर्वेस्पराचे मुखार ओंपला आनी उक्ते करून दवरला. तुजी साकर न्हू एक हलकी स्त्री म्हूण लेखी नाका. हो सगळो वेळ हांव दुखीन आनी खंतीन भरलेल्या काळजांत उलयतली. दुखीन खंतीन भरलेल्या काळजान हांव देवा लागीं उलोवन आसली. कित्याक म्हजें काळीज त्या देवाक दिवन सगळें म्हजें दूख म्हजी खंत त्या देवा लागीं उत्साहान सांगून आसली. मुखार एलीन म्हळें समाधानान वच. तुज्या दुखाचें काळीज आज समाधानान बदलून दी. कित्याक समाधान तुजें तें आज प्राप्त जावं दी. मुखार आनी तुवें इस्रायलच्या देवा कडेन मागलां तें आनी जें कितें तुवें खंतीच्या काळजान आनी दुखेस काळजां इस्रायलाच्या देवा लागीं कितें मागलां तें तो तुका दिवं. इस्रायलाच्या देवान कितें तुवें मागलां त्या काळजान ह्या दुखेस काळजान खंती बरीत जिवीत तुवें सोम्याक समर्पण दिवन जें कितें तुवें मागलां तो इस्रायलाचो देव तुका फावो करूं. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर आज खंती बरीत आमचें जिवीत आसा जांफ्रो आमच्या काळजांत दूख आसा जांफ्रो आज एक झाडाय घेवन ह्या सकाळच्या उठ्ठे आसा जांफ्रो. आज तोच इस्रायलाचो देव, तोच आमचो सडवंदा, तोच आमचो जीवदाता आज तुजे मागणे आयकतलो आनी समस्या तुका परिहार करतलो. कित्याक जॉन चॅप्टर 16:20 आमकां म्हणटा की पूण संवसार तो कुशाल बरीत आसतलो तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतले. हन्नाचें दूख संतोषान बदलले. 18 वर्सां पाठीच्या कानान भगवाल्ल्या प्रत्येक तरान त्या स्त्रियेचें दूख संतोषान बदलले. पळय आमच्या मोगाचें लूक चॅप्टर 13:10 पळया. लूक चॅप्टर 13:10 इकडे वाचची आमी. एक सब्बाता दिसा जेजू एक सिनागोगांत शिकवण दितालो. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां तावन देवचारा निमती कश्ट जाताली. सगळीच ती बागवाल्ली आनी नीट उबी रावंक तिका जायनातले. ते पळोवन जेजून आपणा सरचेन तिका आपयले आनी म्हळें आगे तुजे पिडेंतली तुका सुटका जाली. 18 वर्सां उखल्ली पिडा आज तुका सुटका मेळ्ळी. आज म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां दुखेसान 18 वर्सां तिणें सोंसल्या कश्टांतावन जेजू तिका समाधानान पावयता, सवकासायान पावयता, बरी भलायकी तिका प्राप्त करयता. तस जेजू हर एक सकाळी आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 16:22 पळय. जॉन चॅप्टर 16:22 पळय आमी घडी बरं आमकां उतार अपूर्व तुमच्या विशयांत तशेंच आतां तुमी दुखेस्त करे हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. हांव परतून तुमकां पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. आज हन्ना बरी 18 वर्साच्या त्या स्त्रियेचे काळज दुकान आसलें तिच्या बरी
आमची काळजां तूं केस असं सांफू हान्नाक भुरग्याचे तेणें देवान प्राप्त केले. 18 वर्सां पाठीच्या कडेन भगवल्ल्या स्त्रीची पाठीचो नीट केलो तो जेसू ह्या सकाळच्या वेळा तुझ्या समस्येतावन कश्टातावन अस्कतकायतावन असमाधानातावन संपूर्ण तो सुटका आनी सर्वण लाभयतलो. एकडे बळ आमच्या दोळ्यांत दांपया, आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागया. तसो आमी अर्गायता आसतना वाकणटा आसतना ताका स्तुती करता आसतना आमचे जिवीत ताच्या हातान आमी समर्पीत करया. ताचे उतर जिव्या आनी क्रियात्मक जावन आसा. ताका अर्घा दिव्या सकाळच्या वेळा प्रत्येक तरान ह्या स्त्री आगे ह्या पिडेन तावन तुका सुटका जाली आसता आनी तुवें खंत करची गरज ना आनी मुखार तुवें कश्टांची गरज ना. हांवें तुका सुटका लाभयला, हांवें तुका सुटका लाभयला. ह्या सकाळची ताका अर्घा दिव्या, स्तुती करया आनी हांगा आसता दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. जेजू आपयता आमकां जाण एकल्याक ताच्या लागीं रावच्या खातीर. ताचे उतर म्हणून तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून हांव तुका मान फावो हांव तुजो मोग करता. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता. म्हाकाच तुका, म्हाकाच तुका. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 5 म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सोबे आसा. आमची पुस्ता धैर्या आमकां भरता. तुका आमची पुस्ता धैर्या आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्या रे तक्षण जेजू लागी आसा. खंयच्याय घडये उलो दिल्या तक्षण जेजू लागी आसा. Praise the Lord. I am Akshita. I would like to give testimony of my mother. My mother was suffering from gastric problem. She had burning sensation in stomach since 1 year. She consulted many doctors. All the reports were normal. I wrote a petition to Brother Prakash and they gave a word of God. We all recited the word of God every day. Now our burning sensation and gastric problem is cured. I thank Almighty God for continuously showering His blessing on us. I would also like to thank Brother Prakash and his team for praying for our petitions. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव डंबोलींतल्यान उलयतां. म्हज्या घोवाची साक्स दिवंक हांव खुशी व्हरतां. एक 15 दिसां पयलें म्हज्या घोवाक हर्नियांचें मस्त प्रॉब्लेम आसलें, मस्त दूख आसलें, ताका सोसूंक जायनासलें, तितली दूख आसली. त्या टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी रिपीट केल्लें आनी ताका मस्त कॉम्प्लिकेशन आसलें. डॉक्टरान सांगलें ताजी BP हाय आसा, शुगर चड आसा, प्लस सांगलें की ताका ताचे हें वायट सेल्स उणे आसले, मस्त उणे आसले वायट सेल्स. डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करतना रगत पातळ जावंक आसा या कितेंय कॉम्प्लिकेशन जावंक आसा तर तुमकां चड दीस रावंक पडटलें हॉस्पिटलांत. तशेंच मस्त सांगलें म्हाका डॉक्टरान. देखून डॉक्टर इतलें सांगलें, डॉक्टर कांय जावचें ना ताका, तुमी ताचें ऑपरेशन करा. आनी आमी भावार्थान ब्रदरान दिल्ले वर्ड्स रिपीट करून बसलीं. हांव मस्त मागलें हांवें देवा कडेन, सिर्फ देवाचो उडास काडलो हांवें त्या टायमार. आनी म्हज्या घोवाचें ऑपरेशन बऱ्या भशेन जालें आनी तो बऱ्या भलायकेंत आसा आतां. देखून इतलें व्हडलें अजाप केलें धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या इंटायर सगळ्या टिमा खातीर हांव देवाक देव बरें करून दी म्हूण सांगता. तांणी आमच्या खातीर मागल्या खातीर. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पांच भासून सकाळच्या वेळा आमी जाण उसारी आनी सांगता म्हणया साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्परपणे भियेतल्यांची दया करता. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8. सर्वेस्परस तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 16. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळव्याचेर बरयलां,
तुझी वंटी सदांच म्हज्या दोळा मुखार आसा. एसेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 16. संडेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो. घायिल्ल्याचे घाय बांदतलो, पिडेस्तांक घट करतलो. जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 8. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखवण करूंक हांव तुजे सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. म्हज्या मोगाच्या न्हू आपुरबाईचे टेस्टमनी तुमी आयकतला त्या वेळा, कित्याक म्हळ्यार हो भाव भायल्या गांवांत आसलो. हॉलिडेक इंडियांत आयलो, डिसेंबराच्या एंडाक हॉलिडेक इंडियाक आयलो. आनी कितें घरा काम करता आसतना तेज्या पाटीच्या कडेन सटक म्हण एक आवाज आयलो. आनी थोड्याच एक दीस सारको दुसरे दीस चलोवंक जावना जालें. आनी तो डॉक्टराकडे गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणालो पाटीच्या कानाची तुका समस्या आसा आनी जायते कामाक वचूंक आतां जायना. आनी असल्या संदर्भात ताका उठोवंक बसोवंक जायनातलें, उठोवंक बसोवंक जायनातलें हाजी टेस्टमनी तुमी आयकतल्यात. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरेच्या भयणींनी ह्या खजानान आमकां मागण्याक मॅसेज घाली आनी वर्ड ऑफ गॉड ताका मेळ्ळें. आनी हर एक दिसा देवाचें तो वाचूंक सुरू केलें. बाबार्थान म्हणल्यार बरी देवाच्या उतराचेर ताणें पातयणी दवरली. हर एक दीस 3 ते 4 पवित्र सक्रामेंताची आराधना भाग घेवन ते जिजलो विस्वासान ताणें मागोवंक सुरू केलें. ताका चलोवंक जायनासलें, दोगां जाणां दनवरीचे पडटले, वॉशरूम वचूंक जायनातलें, बसोवंक जायनातलें, बेड्डांतल्यान उठोवंक जायनातलें. एक दीस तो मागणें आयकून न्हिदल्या वेळार ते कितें सोपान पडलें. ते सोपणां सडनली उठलो आनी तो उबे रावलो. तेजी बायल भुरगीं सगळीं धांवन आयलीं, कित्याक म्हणल्यार तो पडटा म्हूण गत्तारलें तांकां, कित्याक त्या पॅन्टा बळनातलें. तो उबे रावलो आनी 2 मिनटां चलोवंक सुरू केलें. कांयच ताका त्रास ना, कांयच प्रॉब्लेम ना. आनी बायले कडेन भुरगीं आसात म्हाका सण सोडा, वॉशरूम एकल्याकूच वचूंक जाय. एकलोच वॉशरुमाक गेलो, भुरगीं बायट वेट करी लागली, जाल्यार कांयच जावना. तो बसलो, उठलो, बसलो, उठलो, कांयच प्रॉब्लेम ना. कंप्लिटली ह्या ब्रेस्तारा हांगा बँड्रा येवन तितल्या पयस जावन ताणें आपुरबायेन ताची टेस्टिमनी दिला की कंप्लिटली जेजून ताका बऱ्यापण लाभलें. 2 फावटी विजा कॅन्सल मुखार सरली, कित्याक म्हणल्यार ताका वचोंक जायनातल्या भायल्या गांवांत. कित्याक ओन्ली बेड रेस्ट करूंक जाय म्हणल्यार डॉक्टरान ओन्ली रेस्ट, खंय हालोवंक ना, मूग करूंक ना. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. आज त्या विस्वासी देवा लागीं आमचें काळीज आमी समर्पण दिवया. मागया भावार्थान ह्या भावाक सांगलें भायर वचून काम करूंकच जायना, उठोवंकच जायना. त्यो ओन्ली म्हयन्या गांठल्यान त्यो रेस्ट करीचे पळया. त्या खातीर देवाचें तो म्हणटा साम 127 वर्स 2 पळया. साम 127 वर्स 2 आपल्या भुरग्यांक देव निदेंत सगळें दिता. पळय इकडे वाचया. सकाळी फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदूंक वयशात, घाम पिळून दीस पडतो ग्रास जोडशात, तरी सगळें व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस निदेन दिता. खंयची न्हीद ताका पडली, खंयची ड्रीम ताका पडले आनी सट उठलो आनी उबे रावलो. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर 18 वर्सां पाटीच्या कानान कश्ट केल्या त्या स्त्री तस जेजू म्हणा लागलो की ये हांगा आनी तुवें आनी तूं कश्टाची गरज ना, आनी त्यो कश्टाची गरज ना. ह्या पिडेंतावन तुका सुटका मेळ्ळा. त्या खातीर देव केदाळार खंय खंयच्याय वेळार आमकां हात लावंक साध्य आसा. ताका वेळ ना म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमी सदांच ताच्या सांगात रावया. कित्याक तो विस्वासी, तो दयाळ, तो मोगाळ, हर एकल्याच्या मोगान ताचें काळीज नासता, तर म्हजें आनी तुजें काळीज ताच्या मोगान लासूंक जाय. वायटा पाठ करया. आज प्रत्येक तरान जेजूक सत मानुया, बरी खबर सत मानुया आनी खंडीत जावन हर एक वायट तो जेजू आमकां सुटका लाभयतलो. आयकुया टेस्टिमनी बापूर. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मुझे नाव मेलविन डिसा. हांव मिरा रोड सेंट जोसेफ विर्गज येतावन. हांवें काम करचें कुवेट आनी नोव्हेंबर 24 हांव हांगा आयिल्लो, इंडिया आयिल्लो. तशेंच ताचे उपरांत हांव डिसेंबरांत हांव गांवाक आनी परत वचून आयलो. बरो आसुल्लो. आनी डिसेंबर 7 म्हाका पाटी वचूंक आसलें कुवेट. तशें 4 आसा पळय, एक दीस हांव आमच्या घरा एक लिकेज आसलें आनी लिकेज आसल्या वेळार हांव वयर सोडून पळयतलो खंय तो लिकेज येता म्हणून.
आनी ते लिकेज आशिल्लें पळोवन तीन चार फावटी हांव वयर सोडलो सकयल देंवलो तशें जालें. मागीर एक दीस म्हजी पोतीन आसा हांगाच आसा फाटल्यान, तिणें म्हाका सांगलें की तें लिकेज पळोवंक आमच्या सोसायटींत एक मनीस येता म्हणून. आनी तो येता म्हणून हांवें एक स्टूल उखल्लें. तें स्टूल उखलतना म्हाका पाटीक एक टक्क करून एक आवाज जालो, एक निट्ट्यो वतात तशें. पूण म्हाका त्या वेळार म्हाका काही दूख अशी कांय बगूं ना. आनी हांव हरशींच्या बरी आमी सांजेर मागणे रजार केलें आनी न्हिदले हांव. आनी दुसरे दिसा सकाळीं उठून हांवें मिसा वयचें आशिल्लें. मिसा उठता म्हणटना सगळें म्हाका खाटयेरतून उठूंक जायना. हांव एक फावटी उठलो पडलो, परत्याक उठलो परत्याक पडलो. म्हळ्यार म्हाका बिलकूल म्हाका उबें रावूंक कसो जायना. पूण बारीक कश्टांनी हांवें हात काटयेर दिवन हांव उठलो आनी मागीर हांव वॉशरुमाक गेलो. वॉशरुमाक वचून फाटी आयलो आनी हांवें चिंतलें की गरम उदकान न्हाल्ल्यान खंय बरेंपण भोगतलें. आनी गरम उदकांत हांव न्हावन येवन वस्तूर घालतना म्हाका पांय उखलूंक जायना. म्हाका म्हजें वस्तूर म्हाका घालूंक जावना. त्या देखून हांवें कांय सांगनासतना ओगीच परत्याक हांव खाटीर न्हिदलें. तिल्लेशे वेळार म्हजी पोतीन कामाक वचूंक वेची ती म्हजे कशें आयली. म्हाका म्हणलें मेलवीन तूं मिसाक वचनाय गे म्हणून. हांवें सांगलें ना म्हाका कितें बिलकूल तांकां म्हाका सोलूंकूच जायना. पेंगडा सकयल एक बॉल नासल्या बरी म्हाका भोगता म्हणून. तें भियेलें आनी भियोन तें म्हाका म्हणालें आमी डॉक्टरा कडच्यान या म्हणून. मागीर हांवें सांगलें ताका म्हाका दूख मस्तो आशिल्ले वरी. ताणें म्हजें तोंड पळोवन ताका फील जालें की हाका मस्त दुखता अशें म्हणून. ताणें म्हाका ट्राय केलें पूण म्हाका उठूंक जावना. आनी हांव थंयच न्हिदलें. सांजेर उठून हांव मिसाक गेलो आनी मिसा वता आसतना ते म्हाका म्हणाले हॉस्पिटल कशें मिसा वताना ती लागींच आसा, पयलीं आमी मिसाक या मागीर आमी हॉस्पिटलाक या म्हणून सांगलें. आनी आमी मिसाक गेले आनी मिस जाल्ले उपरांत पवित्र साक्रामेंताच्या हाका चॅपलाक वचून हांव मस्त रडलो. ती हांव जेजू हांव सदां न्हीद येता तुका हांव नमस्कार करतां. आनी आज म्हाका पळय तुका नमस्कार करूंक जायना पूण बारीक कश्टांनी हांवें ओमते पडून हांवें नमस्कार केलें. पूण म्हाका ही सकत परत्याक दी कितें गी म्हाका कितेंय एक तर भोगता अशें म्हणून. आनी हांव फाटी आयलो. फाटी येताना पूण वाटेर चलतना म्हाका इल्लेशें बरेंपण भोगलें. म्हज्या पत्नीक हांवें सांगलें हॉस्पिटलाक वचचें नाका, चल घरा या पळया कितें जाता म्हणून. तशें म्हणून हांवें दुसरे दीस सकाळीं उठतना म्हाका परत्याक चडत जाली दूख आनी म्हाका बिलकूल तांकाना जालें. आनी हांवें चिंतलें म्हळ्यार जानेवारी 5th म्हाका 7th वचूंक आशिल्लें म्हाका पाटी. तशें हांव तिकेशें भियेलो आतां वचना जाल्यार खंय म्हजें काम वचत अशें म्हणून. मागीर हांवें सांगलें म्हज्या बायलेक ओके आमी डॉक्टरा कडच्यान या. डॉक्टरा कडच्यान गेलें हांव आनी डॉक्टरान आसा पळय ताणें सांगलें एक्सरे काडूंक जाय. आनी डॉक्टरान एक्सरे काडलें आनी ताणें सांगलें तुका स्लीप डिस्क जाला आनी तुका आसा बारीक कश्ट एक हप्तो तुवें एक्सटेंड करचें पडटलें अशें म्हणून. मागीर हांवें म्हज्या मॅनेजरा कडेन कित्याक केदळाय म्हजो मॅनेजर अशें ओपना पूण पयलीं हांव जेजू कडच्यान हांव डिवायन मर्सी कडेन हांवें मागलें. आनी उपरांत हांवें सांगलें तुजी सकत आहा पळय 3 सर वचून दी आनी म्हज्या मॅनेजरान म्हाका एक्सटेंड करूंक आहा पळय ताका बरें मोन दिवन दी म्हणून. आनी हांवें ती इन्फॉर्म केलें म्हजो रिपोर्ट धाडूंक सांगलो. रिपोर्ट धाडलो. तशें डॉक्टराची सर्टिफिकेट जाय म्हळ्यार इमिडिएटली डॉक्टरा कडच्यान गेलें हांव. ताणें सर्टिफिकेट दिली आनी तशें आसा पळय 1 हप्त्याची सुट्टी म्हजी एक्सटेंड केली. तशें म्हणून तशें ट्रिटमेंटार आसलो पूण वखदान म्हाका कांयच फरक पडूना. आनी तो दीस 6वो दीस 7वी तारीखेर म्हाका पाटी वचूंक आशिल्लें पूण 7व्या तारीखेर ना हांव उबें रावच्या स्थितीरच ना. म्हजीं दोगांय भुरगीं एकलें इशेन एकलें तिशेन धरून म्हाका बाथरुमाक व्हरचें अशें पुरो आशिल्लें. आनी तो दीस गेलो. ताणें एक्सटेंड केल्ल्या वरी 15 तारीखेर म्हाका ताणें ड्युटी जॉयन करूंक सांगलें. आनी 15 तारीख म्हणटना 12 तारीखे मसोरी म्हाका बिलकूल तांकां ना जालें. आनी हांव अशें गांवांत एक म्हजी ओनी आसा तिका हांवें पयलीं हांव थंय गेल्लो. त्या ओनयेक कळ्ळें की म्हाका हुशार ना म्हणून आनी तिणें म्हाका फोन केलें आनी म्हाका विचारलें खंय जालें मेलवीन म्हणून. हांवें सांगलें स्लीप डिस्क जाला म्हाका अशें म्हणून. ते म्हाका म्हणलें तूं गांवाक येताना इतलो बरो आसलो इतलो एक्टीव मनीस तुका कशें अशें जावचें म्हणून. हांवें सांगलें म्हाका गोत्तू ना. मागीर तिणें सांगलें ओके हांव ब्रदर प्रकाशाक रिक्वेस्ट धाडटां आनी हांव वर्ड ऑफ तो म्हाका कितें तरी मागणें दितलो हांव तुका तें फॉरवर्ड करता म्हळें. आनी ब्रदर प्रकाशाक तिणें म्हजें हें धाडलें पेटिशन्स धाडलें आनी इमिडिएटली आन्सर मेळ्ळें की म्हजे वर्सस ते म्हाका दिले आनी त्या उपरांत हांवें तें रिपीट करूंक स्टार्ट केलें. आनी तो दीस जावन आसलो जानेवारीची 12 तारीख. आनी 2 पार हांव अशें न्हिदल्ल्या कारणान हांवें तें रिपीट केलें. ताचे उपरांत
परत हांवें खोंत काण घेवन हांवें रिपीट करता केलें जाल्यार म्हाका न्हीद येना 2 पारां ते खोंत काण घेवन रिपीट करता करतना म्हाका थिंगसर न्हीद पडली आनी अचानक म्हाका न्हीद येता एक सोपण पडलें आनी तें सोपण म्हाका उडासना पूण त्या सोपण पडले उपरांत एकच फावटी हांव उठून बसलो म्हाका केदाळे उठून बसूंक कशें जायना हांव बारीक कश्टांनी हांवें बसचें वणटीक धरन आनी बसून इल्लें चिंतूंक लागलो की म्हाका इतले दीस जावन म्हाका चलूंक जायनातलें आनी हांव कशें उठून बसलो आनी ताचे उपरांत हांवें चिंतलें हे जेजूचें कितें तरी एक असर हें आसा आनी हांवें चिंतलें उठ तूं उबें राव म्हणून एक आवाज जालो तशें म्हणटा हांव उबें रावतना म्हाका बिलकूल दूख ना मागीर हांवें तिके शिशीन गुलो आनी सोलून भायर वतना म्हजी भुरगीं जावन येयलीं म्हाका धरूंक हांवें सांगलें ना पद्दतीची गरज ना म्हजी दूख आतां कळ्ळें जालें गोतना म्हाका गोतना ती दूख गेली म्हजी अशें म्हणून आनी हे 2च फावटी हांवें रिपीट केल्लें आनी तितलो हांव बरो जालो आनी चलचे स्थिती आनी आज तुमी म्हाका पळयतात हांगा तुमच्या मुखार हांव रावलां आनी तशेंच आतां परत्याक 15 डॉक्टरा कडच्यान आमी गेले हांव जाल्यार संजेर आमी डॉक्टरा कडच्यान गेले हांव डॉक्टरान मागीर आनीक डॉक्टरा कडच्यान नव्या डॉक्टरा कडच्यान गेले हांव ताणें मागीर आनीक 15 दीस म्हजी वाडून ताणें एक सर्टिफिकेट दिली ती हांवें धाडली तशें म्हणटा 15 दिसांची न्ही तांणी सांगलें ओके तुका 21 डेजाची आसा सुट्टी आमी दिता अशें म्हणून सांगलें कित्याक तशें दिनात पूण जेजूचे कसर ती जालें तें आनी ताचे उपरांत ती म्हजी सुट्टी आतां म्हणल्यार हांवें आतां 27 हांवें पाटी वचूंक आसा पूण आतां तुमी पळयता तुमच्या मुखार हांव रावलां आतां म्हाका काही प्रॉब्लेम ना एकदम हुशार आसा आनी एकदम तेंत देवाचे देवा पळय इकडे आयझाया चॅप्टर 26 वर्स 4 इकडे वाचया आमी सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर सासणी खडा म्हज्या मोगाचे न्हू अद्भुत अजापा बरेपण पडचे जाल्यार आमचो भावार्थ आमी घटकन येवंक जाय पयल्यान पयलें हांवें भावार्थांत जियोंक जाय एका अन्योन्यपस व्यक्तीचेर कोणें आमकां कितें सांगल्या व्यक्तीचेर आज आमी 100% भावार्थ दवरता जाल्यार रात आनी दीस आमचो मोग केल्ल्या आमचे खातीर रगत वारयल्ल्या त्या सोमी सोडवंदार जेजू क्रिस्ताचेर आमचो भावार्थ कितलो आसा Acts of Apostles chapter 16 verse 31 म्हणटा की अपूर्वान त्या स्वता इकडे वाचच्या मी Acts of Apostles chapter 16 verse 31 ऐकया ताणी मुळे सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर तू भावार्थ दवर तवळ तूं बचाव जातलोय तुझे घराणे बचाव जातले आज हांवें आनी म्हजे घराणे बचाव जायचे जाल्यार त्या कुर्सार उमकाडल्या ते जेजू क्रिस्ताचेर पूर्ण पातयेणी दवरूंक जाय आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी डॉक्टराचेर पातयेणी वय दवरूंक जाय कित्याची वखद आमकां गरज वखदाचेरय पूर्ण पातयेणी दवरता जावं फुरा आमच्या बिजनेस पार्टनरचेर पातयेणी दवरता जावं फुरा आमी सगळे घर कोणाच्या हातांत सोडून वेता बरें सगळें बरें जाल्यार आज रात आनी दीस आमचो मोग करतल्या आमच्या खातीर तेजें रगत व्हरोवन ताणें आमकां सुटका आनी सडवण लाभयल्या त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर कितली पातयेणी दवरता आमी एक घडी पळया आज ताच्या खातीर म्हजें काळीज नासतें आसा की म्हज्या मोगाचे न्हू हांव एका लंडनच्या फॅमिलीच्या घरा इस्रायल कामाक आसलो म्हळ्यार ताचो सगळो बंगलो सांबाळून आसलो ताचें सगळें गार्डन सगळी त्या सुवातेर कितें आसा सगळें हाय कॉस्टली हर एक वस्तू तांची 4 माळयेचो बंगलो सगळें ग्रावंड फ्लोर पिक्चर टाकीस आनी सगळें आसलें म्हज्या मोगाचे न्हू 3 म्हयने तिणें म्हाका टेस्ट केले 3 म्हयने उपरांत ती म्हणून तितलें तिणें म्हाका कश्ट दिलें 3 म्हयने उपरांत म्हणूंक लागलें की हे सगळे गरजेचे सावे आमी 6 म्हयने तुका सो बंगलो म्हळ्यार तूं पळोवन राव तांचें म्हणणें आसा एन्जॉय म्हण तशें म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका 2 दिसा ती फोन करून म्हणचे म्हाका हांव तुजें सत मानता हांव तुजेर पाती येता ती एक पातयेणी तिका आनी ती पातयेणी उरोवच्या खातीर हांव भोव अपुर्बायेन काम करतलो आनी ती पातयेणी उरोवच्या खातीर हर एका वेळार म्हजें सूख मेळनासल्या कारणातीर मेळोंक नसो म्हणून भोव अपुर्बायेन हांव म्हज्या कामाचेर ध्यान दिवन आसतलो म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या सोम्या जेजूचेर म्हजी आनी तुजी पातयेणी कितली त्या सोम्यान आपलो जीव म्हजे आनी तुज्या खातीर दिला तुजें आनी म्हजें नांव त्या हाताच्या ताळटाचेर ताणें कांतयलां आज म्हजें जिवीत ताच्या खातीर कितें जावन आसा
म्हजे काळीज ताच्या मोगान लस्त्या सागी एक घडी पळय आमच्या मोगाच्या आमच्या तळ्यात दापया समर्पय आमची जिवीत समेच्या तान या सकाळीच्या वेळ अद्भुत आणि याच्या पोपळीची जरा तुझे काळीज तुझ्या चिजूकती तुझी जिवीत तुझी चिजूकती आज तो चिजू तुझे उलोवंक आशिता पुता सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला सासनीक मोगान कोणेय तुका सांडणारी हांव तुका सांगचें तसलो देव न्ही अविस्वासी जावन आसा अविस्वासी जावन आसा मोगाळ जेजू आमचे सगळे घराणे तुज्या मुखार उबारता आमची जिवीत तुज्या मुखार उबारता आयसीयूत आसता वेंटिलेटर आसता मरणचित्र लास्ट स्टेजीर आसत्या कामनांतल्या कश्टांतल्या दुखेस काळजाच्या आज रडोन आसल्या हर एकल्या भावंडांक तुज्या मुखार उबारता बुजवण तांकां लाभय जेजू कर तांची काकूत तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर आशिर्वादीत कर बेसांवांनी भर तुज्या मोगान तांकां भर हरे वायट तावन तांकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू वा अपुर्बायेचे मांडवळ ह्या ब्रेस्तरां विशेष मांडवळ तरणाट्यांक भुरग्यांक आनी पिडेवंतांक विशेष मागणी भावाची टेस्टमनी तुमी आयकला कितले सम बेड रिडन जावन आसलो उठोवंक जायनासलें ह्या ब्रेस्तार चलोन आयला मात्र न्ही तुमच्या मुखार उबे रावन ताणें टेस्टमनी दिला हर एका ब्रेस्तरां जायतो हजार लोक हांगा येवन सुमेची दैवी सकत अनुभव करते आसात ह्या ब्रेस्तरां भुरग्यांक आनी तरणाट्या विशेष आराधन आनी पिडेवंतांक ग्रावंडार आसतलें ओपन ग्रावंड कन्वेन्शन सांजे 9:15 पर्यंत मिस्टेचे बलिदान अर्घा वाकाणी ह्या जाग शिकोवन दितले विशेष आराधन आनी ह्या जाग भुरग्यांचेर आनी तरणाट्याचेर हात धरून मागून तेलवणी करतले सुकाय नासतना तुमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक घेवन या फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर गॉस्पल बँड एकर्स ऑफ जायन म्हणलो ग्रूप म्हणजे तुमी इंग्लिशान तुमकां कळीत आसा इंग्लिशान आसतले एकर्स ऑफ जायन म्हणलो ग्रूप हांगा येतालो आनी अपुर्बायेन हे आराधन आमचे टिमी आसतले आनी हे टिमी अपुर्बायेन सांजेर 10 वरां पर्यंत तरणाट्यां पयलो जागो आनी उरल्यांक सगळ्यांक फाटल्यान ओपन आसतले त्या खातीर सुकाय नासतना जण एकली कुटुंबादरां आनी तरणाट्यांक तुमी घेवन येया तशेंच होली लँड टुरा विशयांत आमी तुमकां अनाउन्स केलें मार्च 13 to 23 तुमचें नांव वेगीत दाखल करा ऑलरेडी नांवां फूल जाते आसात आनी म्हाका दिसता 10 उणें आसतले पळया नंबर तुमकां दिता 8828470640 हांगा तुमी कॉन्टेक्ट करियेत आनी प्रत्येक तरान मागया आमी ह्या दिसांनी आमच्या ह्या दिसांनी 7 नायट 7 राती 11 वरां रातीतावन 5 वरां सकाळी पर्यंत पवित्र सक्रावीचे आराधन इगर्जे हांव एंटायर टीम आनी जायती बाबणी त्या सुवातेर आसात कंटिन्यू मागून आसा त्या खातीर तसो जेजू तुमकां राखून दी सांबाळून कितलो इलो पिड्यान आसा कश्टान आसा हर एक कश्टांत तो जेजू तुमकां निवारून दी हे मागण्याची लिंक एकामेकाक धाडा हर एक दिसा देवचित्र आयकुया देवचित्र प्रमाणे जियोवया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया वळा सुरेश देवा करगान दिता ताणें केल्ल्या आमकां उपकारा खातीर आनी हांव साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर हांव पश्चाताप पावता हांव मँगलोरतान उलयतां म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशयतां म्हजो न्हवरो निसाणेतावन सकला पडून पांय फ्रॅक्चर जालो डॉक्टरान ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें आनी 3 म्हयने बेड रेस्ट 3 म्हयने बेड रेस्ट आनी 6 म्हयने हुशार जावंक लागतात म्हूण सांगलें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें तांणी 10 हॉर्ड ऑफ गॉड दिलें म्हजो न्हवरो आनी हांव रिपीट करनाशिल्लें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें 1.5 म्हयन्यांनी हुशार जालो आनी आमकां त्या टायमार पयशांची मस्त गरज आसले त्या दाळा बऱ्या मनाच्या मनशांनी कुमो केले तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक देवाचो आशिर्वाद मागता आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी पंगडाक तशेंच पाद्र्या बाकी देव बरें करूं तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक देव आशिर्वाद आनी बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण मागता तशेंच तुमची सुवार्ता संवसारभर प्रसारूं दी म्हूण मागता अर्गान तुका सुम्यान जेजू ओगलाप तुका सुम्यान जेजू
महिमा तुका सम्या जेसू. My name is Rospella D'Souza. I am from Mumbai. My mom's Goa house roof had collapsed in rain and we did not have money to repair that. My mom asked me to take word of God from Brother Prakash's team, which I did. They gave us Zephaniah 3:17 and I repeated it every day, and now in December someone from the village came forward to help us rebuild the roof of the house and is paying for the expenses. Praise the Lord. I had also prayed for my friend so his loan gets approved and he gets his visa and accommodation, which he did. Thanks to the Lord. I had myself applied for UK visa and it went on hold. I started praying and asked Brother Prakash's team to pray for me and took word of God. Within 1 week my visa got approved and now I am in the UK giving this testimony. Thank you Lord for helping me when I needed, and God bless Brother Prakash and his team. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोड्याल तावन उलयतां. म्हाका 2021 डिसेंबरांत स्कॅनिंग करतना फायब्रॉयड आसा म्हूण कळ्ळें. डॉक्टरान बेगीनच ऑपरेशन जाय म्हूण सांगलें आनी हांवें ब्रदराक पेटिशन घालें आनी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाचें रिपीट करीत आसलें हांव. ताच्या उपरांत 6 म्हयने उपरांत परतें स्कॅनिंग करतना फायब्रॉयड सायज मस्त ल्हान जाला. ऑपरेशन गरज ना म्हूण डॉक्टरान दिसलें. येदो व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्या डिवायन मर्सी प्रेयर पंगडाक आनी म्हज्या कुटुंबादारांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेतां. 2 हप्ते जावन ताप आसलो. कितले वखदां केल्यारय ताप सुटोवंक आयकनासलो आनी कठीण तकली पडापड आसली. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां देवाचें उतार दिलें आनी तें आमी सदांच रिपीट करीत आसल्या. ताचे उपरांत 2 दिसांनी ताचो ताप आनी तकली पडापड सगळी उणी जाली. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्याक काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेसू, ग्लाब तुका जेसू, महिमा तुका जेसू. प्रेज गॉड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जिजून केल्ल्या साबार बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता आनी साक्ष दिवंक घडाय केल्ल्या जिजू कडेन बक्षांनी मागता. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. भुरग्याच्या देण्या खातीर आमी मस्त मागून आसल्या. त्या वेळार एका डॉक्टरान म्हाका एक टेस्ट सजेस्ट केले आनी ते टेस्ट इल्ले पेनफूल आसले. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाश तांकां हांवें पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी म्हजे खातीर मागता म्हूण सांगलें. ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्या ती म्हजी टेस्ट चिंतिल्ल्याच्या की उणें दुखीन आनी कांयच प्रॉब्लेम जायनासतना जालें. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हाका फायब्रॉयड आसा म्हूण सांगलें. तशें ताका सर्जरी करून काडिचें म्हूण सांगलें. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी ते मस्तपटी वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी म्हजे पासत मागता म्हूण सांगलें. आनी सर्जरी हेच्या पयलें हांवें मस्त मागलें आनी पुरा बरें जालें. पुरा बरें जाल्यार साक्ष दिता म्हूण बसयलें आनी म्हजी सर्जरी बऱ्या रितीन जाली. आनी म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या घरांत एकलींत आसतना म्हजो रायट हँड ट्विस्ट जाल्ले बरी जालो. त्या वेळार म्हाका म्हजो हात मुवमेंट करूंक जावना. त्या वेळार हांवें मस्त मागलें आनी मोतीन सांगलें म्हजो हात समा जाल्यार हांव साक्ष दितां. थोड्या वेळा उपरांत ताचे इतल्याक समा जालो. अशें साबार उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.